म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचे विशयी देव सगळें जाणो आनी तो आमचो मोग करता. जितली आमी ताचो मोग अणभवतल्या त्याच प्रमाणे आमी ताचो मोग करतल्या, नाजाल्यार आमचो मोग आपलेपणाचो. कित्याक आमकां कितें जाय म्हणून आमी मागता आनी ताची सरशी वता. तो आमकां सदांच आजीर आसा, पूण आमी भितरल्यान पळयत जाल्यार आमी आमकां आजीर आसा आनी आमकां आजीर जावन ताची सरशी आमी ताका आजीर जाता. ह्या मापान आमी ताचो मोग करता. तर हें भितरलें सगळें बदलोंक जाय. आनी पेद्रूच्या पावलूच्या जिवितान हो सगळो बदल घडोवन आयलो. पेद्रून ताका म्हणलें, आदीं हांव तुजे पासत मरोंक पर्यंत तयार आसा. तेन्ना जेजून ताका शिडकायल्लो, 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. ताका लागून आतां 3 फावटी ताका विचारलां, तूं खरें म्हजो मोग करताय? तो जाणा आसलो की आमचे वस्तुंगी ताचो मोग करूंक जायना, ताचे कुचपेच्या आदारानूच आमच्यान ताचो मोग करूंक जाता. हांगसर आमची खालतीकाय आसूंक जाय. पावलूक तशेंच जातालें, आपूण जबरदस्तीन सगळें करतालो तो. मागीर जेजून ताका आपयल्या उपरांत हें सगळें शेण म्हणून ताणें समजून सगळें ताका समर्पिलें. म्हजें कितें आहा तें कांयच न्हय, पूण देवाचें म्हजें सगळें आसा तें ताजे भाशेन तोखता. बागेवन फ्रांसीस शावेर तो मरोन केन्नाच गेलो आसतलो, पूण आयज पर्यंत ताका लागून आमी हांगसर येता. कित्याक ताका लागून न्हय, देव ताचें सगळें वावुरतालो म्हणून आयज पर्यंत देव ताचें सगळें वावुरता आनी देवाचो मोग ताचें सगळें व्हांवता आमचें सगळें. तेच भाशेन आमी प्रत्येक जाणां आमचो मोग न्हय, देवाचो मोग आमचें सगळें व्हांवंक जाय, आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान. ही कृपा आमी ह्या मिसांत मागया आनी देव आमकां दिवंक तयार आसा. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटयेन धरया. प्रत्येक सुस्कारांत पांयाची बोट आसा थंयसर तकले मेरेन तो आमचें सगळें भरोन येता आनी सगळें आमचें सगळें आहा तितलें ताचें सगळें आसा. तें सगळें आमी ताच्या नांवान भायर काडया, ताचें दवरया आनी तो आमकां नितळकाय हाडटलो, निर्मळकाय हाडटलो आनी ताच्या पवित्रपणान तो आमकां घडोवन हाडटलो. जेजू, केदें व्हडलें भाग हें आमकां, कितली सोंपी वाट तुजी, पूण तरी पूण आपलेपणाक लागून हें सगळें पोतकरून आमकां कठीण जाता. जेजू, आमची काकळूत कर आनी आमकां तूं भितरल्यान बदलून काड. आमचें जिवीत नवसरून तुजे सारकें तें उदीक जावं, कित्याक आमी तुजे कुडीचे सांदे आनी आमी सगळ्यां पासत मागता जेजू. आनी आतां आमचें जिवीत तुका हे भेटवणी वरवीं भेटयता हांव. आमेन.